डिटेल म्हणल्यार एक्चुली हांव सकाळ फुडें 9 सुमार भायर सरतालो जाल्यार पुलीस भरले हांगा. कित्याक ते मागीर पयलीं कोणूकूच ना. मागीर मागीर 12 सुमार न्यूज फ्लॅश जावपाक लागली की ते अशें अशें NIN रेड मारल्या. आनी तें कळ्ळें PFI रिगार्डींग PFI टिवीचेर कळ्ळ्या उपरांत कळ्ळें तें. तेज्या उपरांत हळू हळू मागीर पळोवपाक गेल्यार हेमत फॅमिली अनीस हेमत हेचें नांव येवपाक लागलें सगळें. मागीर हांवें हेजेर गुगलाचेर सर्च करून पळयलें जाल्यार हो अनीस हेमत ऑल इंडिया जनरल सेक्रेटरी PFI. मागीर पडलें हो भुरगो हांव येतो धाकटो आमच्या फुडें व्हडलो जाला. तेजी फॅमिली हांगाच रावताली एक आतां 10-12 वर्सां म्हाका दिसता ना ती हांगा. आनी आतां हांवें 10-12 वर्सां अनीसाकी हांगा पळोवंकूच ना. तेच खंय खंय बेंगलोर खंय रावता म्हणून अशें म्हणटा आतां उलयता अनीस. पूण हो भुरगो थंय वचोन PFI जॉयन जालो आनी म्हाका शॉकींग NIA हांगा डायरेक्ट रातचे 1-2 कितें रेड मारलें. सकाळीं पयलें पुलीस हांगा भरपूर तेजी फॅमिली आसा. तेजो भाव बी आमचो फ्रेंडूच हांगा वास्को रावता. तो खारेवाड्यार कितें नुस्त्याचो धंदो करता आसीफ म्हणून. आनी एक भाव तेजो बोटी बांदतालो फारूक म्हणून. तो खंय मडगांव रावता. भयण तेजी मांगरान खंय तरी रावता. पूण ती फॅमिली एक्चुली पयली बरी आसली. आतां हें NIN हें मारलां जाल्यार तो अनीस कसलीं कामां करता PFI जनरल सेक्रेटरी कितें करता त्यो जाणा. आनी आतां हें हालीं 1-1.5 वर्स मरे हांगा वयर भुरग्यांक कितें शिकोवपाचें चलता मद्रासा तेजे देवाचें तें कितें शिकयतात. तेंचे मुस्लिमांचे देवाचें कितें शिकयतात. खूब टोपी घालून भुरगे येतात वयर शिकता बिकता. आमी तें कितें देवाचें शिकयता म्हणून इग्नोर केलें. आनी कितें पळयता पळयत जाल्यार ती NIA रेड पण शॉक. तुका कितली वर्सां जाली हांगा रावन? हांव 38 इयर्स रावता. पूण तुवें फॅमिली पयलींच्यान वळखता? हय सारको भुरगे भुरगे आमच्या फुडेंच व्हडलो जाला. तो अनीस म्हणटा तो आमच्या फुडेंच व्हडलो जाला. तो हांगाच शिकला. म्हणजे हाजे पयली तुमकां केन्ना दुबाव असो कांय ना? ना ना कांयच ना. ती बरी फॅमिली न्हू. ती सामकी केन्नाच तेजे हांगा प्रॉब्लम ना. ते भुरगे हांव सगळे आमच्या हांगा खेळपीत. ते म्हणजे जेन्ना हांगा रेड पडली तेन्ना कसो आसलो वातावरण? म्हणजे पुलीसूच भरलेले सकाळी सगळे. 1-2 दीस अजूनय येवन पुलीस राउंड मारतात. कितल्यांक सुमार घटना घडली? म्हाका दिसता रातचे 3 रेड मारले म्हणटा. गुजरात हांवें शेजाऱ्याक विचारलेले ताजेर म्हणून. तो म्हणटा 3 सुमार येयले ते सगळे. आतां तूं हांगचो कावन्सिलर म्हणजे हे वाड्यार एक रेड पडप इतली व्हडली रेड? हांव खरेंच शॉक हांव म्हाका इतले वर्सां कसलेच प्रॉब्लम ना हांगा. पूण डायरेक्ट NIA सेंटर एजन्सीर हांगा रेड मारता म्हणल्यार शॉकींग न्हू. आनी तेय असल्या फॅमिलीचेर अनीस हेमत जाका आमी वळखता ल्हानपणाच्यान. तोय आमच्या फुडेंच येयला आनी तो आतां वयर पावलो बरो शायन जाला. पूण रामचंद बाब तुका केन्नाय तरी असो दुबाव म्हणलो? म्हणजे तो अनीस हेमत म्हणटा वांगडा म्हज्या क्लासीक आसलो. सो पूण त्या भुरग्याक तूं जेन्ना ल्हानपणीच्यान व्हडलो पयलो तूं केन्ना तरी अशें दुबाव जावं अशें कितें? हुशार भुरगो शिकपाक हुशार. ते असले कशे पावतात कांय कळना. अशें PFI कित्याक जॉयन जालो त्यो PFI मातशी नांव सामकें बॅड आहा. आनी ताका आतां इंडियन गव्हर्मेंट बॅन करपाक जाय बॅन. असली हें कोता येना. सो पूण फॅमिली वायज ओके, नेबरहूड वायज ओके, रिलेशनशीप वायज ओके, सगळे बेस्ट. तेजे आसीफ म्हणून तेजो व्हडलो भाव अजूनय म्हाका केन्ना मेळटा वास्को एकदम बरो कांय प्रॉब्लम ना. केन्ना तुका दुबाय येवपाक तूं घेवपाक शकत ना. ते फॅमिलीचे तूं फॅमिलीचो बॅकग्रावंड बरो शेजाऱ्या वांगडा बी सगळे उलोवप बारजीर कामाक आसलो. मुसा म्हणटा पळय तो बारजीर कामाक आसलो. तूं शेजाऱ्या वांगडा बी बरें उलोवप सगळें बेस्ट आसलें. आतां हे 10-12 वर्स जाली तो कांय पळोवंक ना. 10-15 वर्स जाली हांगा तो ना. सद्द्या फ्लॅट कोण आसता तो? कोण मॉलान एकटो रावता. तेजी बायल रावता. अशें आयकूंक येता की तुजो एक टायम स्टुडंट मारीत आसले पुलीस दोन आतां पयर रेट पडले. ती काल सुद्दां पुलीस भोंवताले. त्या पुलिसांक आतां खंयच्यान इन्फॉर्मेशन हांगा हांकां मेळना दिसता. हे गोवा पुलिसांक हें कळना NIN रेट मारले की मातशें चड हें जालें. आतां तेंच्यांनी हांगात न्हू आनी सगळे कडेन असले आसूंक शकता ना अशें न्हू PFI चे. तेंच्यांनी पुलिसांनी तेंच्यांनी नजर दवरची तेजे फुडें. पूण तुका बी